The village of Chandor got new football ground, a facility that costed 43 lakhs and was funded through the MPLAD scheme. South Goa MP Francis Sardin declared the football facility open on Monday. The new ground is expected to boost local talents in the field of football. आयज आमी सोगली हांगा या मैदानाची उक्तावणी करूंक हांगा आयल्यात आनी कितें भाशेन सोगली ह्या सुवातेर आयल्या जाल्यार कसलोच धर्म पडनासतना कसलेच जात पडनासतना सोगली एकवटान ह्या मैदानाक कितें भाशेन ही उक्तावणेक आयल्यात कित्याक हो मैदान जावन आसा समेस्तांचें घर जंय आमचो एकवट वाडटा जंय आमी एकामेकाची काळजाक खूब वापरतात. आणि या मैदानाचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमी आज पुरान हिंगा 40 आनी 3 लाख आमी खर्च करून ही दोनी सोंपेपणां ह्या गांवांक दिल्ली आसा. हे सरपंचा खातीर न्ही, हे मुज खातीर न्ही, तुमच्या भुरग्यांक भाव भयणींक तुमच्या खातीर. हिंगा फाल्यां आतां सांगले ते भशेन संवसारांत आमकां एक इगोर जाय, हिंदूंक टेंपल जाय, इस्कॉल जाय आनी तिसरी म्हणटा ती गरजेची एक प्ले ग्रावंड जाय. प्ले ग्रावंड भुरगे आमी ल्हान आसतना खेळपाक जाय. आमी भरपूर खेळले, जाणटे असो खेळूंक जायना, आज आमकां चलूंक जायना सारकें. हितून धांवताले खेळटाले तेन्ना तेच तेंपाक भुरग्यांनी खेळपाक जाय. तेन्ना तांचो आरोग्य बरो आसतलो. दे लीव लॉंगर एंड वी वॉन्ट टू लीव अ हेल्दी लायफ. आनी देखूनच आमी हे ग्रावंडाक खर्च करून इतलें केल्लें आसा. सो हांव परबी दितां सगल्या आमच्या पंचायताच्या वांगड्यांक, गांवच्या लोकांक, कित्याक हें सोंपेपण केलोलें उरलें. तेच भशेन तुमच्या MLAक बाब युरिया आलिमांव तोय मुकोडे मागतालो. आतां हातरी म्हणटाय त्यो कितें जाता, भितर आमी गेलो कडेन मारो गोशीर आहाय आनी तेतून रून तरी जातले त्यो फोडी आहाय त्यो बंद करपा जाय. तेका हांवें प्रायोरिटी दिल्या. तेच भशेन सगलीं इस्कुलांनी computers, laptops, कित्याक there should not be difference between rural schools and urban schools. पयलीं कितें जातालें, अर्बनां सगल्यो वस्त आहाय, रुरल खेड्यांनी कांय ना. हें पळोवन ह्यो सगलीं सोंपेपणां हांवें सगल्याक दिल्लीं आसात. कित्याक भुरगे आयज फ्रॉम रुरल एरियाज तांणी थिंग धांवना जावपाक. ते शिकिल्ले प्रोफेसर आसात ते तांकांय शिकयताय. आज जे उतर आमचे दक्षिण गोंयचे कास्तारान आमकां ह्या ग्रावंडाचेर म्हाका दिसता एक 6-7 म्हयने होवन दिल्लें की हो ग्रावंडाचें जे फिलींग जावं जे जावपाक जाय इन द इंट्रस्ट ऑफ फुटबॉल हें करपाक तेणें हें कंप्लीट केलेलें आहा. हांव तेका देव बरें करूं म्हणटा ऑन बिहाफ ऑफ द विलेजर्स ऑफ चांदोर. हेज्या हुणें तेणें हो वॉकिंग ट्रॅक आमकां करून दिलोलो आनी लायटी म्हाका दिसता लॉट ऑफ पीपल हियर मूव अराउंड इन द इवनिंग. आज आमकां खूब म्हत्वाचो दीस कित्याक गरज आसली आमच्या ह्या ग्रावंडाचो बरो वापर करपाक लोकां कडेन मागता. कित्याक आज जो म्हाका दिसता इंटर विलेज बरो टोर्नामेंटूय हिंगा जावपाक शकता. तशेंच मुखार जें आमचे कास्तारान म्हाका दिसता आज गोंयभर तो बरो काम करता. दुबावना जे फंड तेका मेळटा ते ही हॅज टू गिव इट टू ऑल द कॉन्स्टिट्युएन्सीज इन साउथ गोवा एंड डेफिनेटली ही हॅज हेल्प्ड कुंकोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. रिसेंटली नाव ही हॅज प्रोवायडेड अस स्लॅब्स ऑल्सो इन वेरियस पार्ट्स ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो वेन एवर पीपल गो टू हिम डिरेक्टली, he doesn't require any MLA or anyone. Directly whenever people go to him in the interest of the people of the state, he attends to them, hears to them very patiently on Sundays. Every Sundays he is there at his place in Kurtorim, and this has been a tradition of his, not now but for so many years. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Sanika Nagwekar for Goa 365.